आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. त्या दिसा हांव दाविदाची पडलेली जबडी नव्यान उबारतलो, तिच्यो वेरो सारक्यो करतलो आनी तिचे अवशेश हांव नव्यान उबे करतलो आनी जशी ती आदी आसली तशी ती नव्यान बांदतलो. हे परी एदोमाच्या उरलेल्या लोकांक आनी ज्या राष्ट्रांचेर म्हजें नांव उलो मारला त्या सगळ्या राष्ट्रांक इस्रायल परसा आपल्या ताब्यांत हाडटली. उलयता तो सर्वेस्पोर आनी तो हें करतलो. येतले दीस उलयता तो सर्वेस्पोर आनी त्या दिसांनी लुप्याच्या फाटाफट नांगरपी येतलो आनी दाखो मळप्याच्या फाटाफाट रोवपी येतलो. पर्वता तावन दाकासोरो व्हांवतलो आनी दोंगरांचेर तो वाळटलो. इस्रायल म्हजे परजेक हांव परतून तिच्या देशांत हाडटलो. पाड पडलेले शहरां ती परतून बांदतली आनी तांतू वस्ती करतली. दाका मळे लायतली आनी दाकासोरो पियेतली. बागो लायतली आनी ताची फळां खातली. हांव तांकां तांच्याच देशांत व्हरून लायतलो आनी हांवें तांकां दिला त्या देशांतली कोणूच तांकां हुमटून काडचो ना. उलयता तो सर्वेस्पोर तुजो देव. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पोर आपले परजेक समाधानाचें उतर सांगता. ताका भियेतल्यांक ताचे सडवण लागीं पावल्या, ताची महिमा आमच्या देशांत वस्ते करतली. मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात, नीत आनी शांती एकामेकाक उमो दितात. श्लोक. सर्वेस्पोर आपले परजेक समाधानाचें उतर सांगता. विश्वासीपण भुमींतले उपजातले आनी सर्गार थावन नीत आमचेर नदर घालतली. सर्वेस्पोरस आमकां सुख शांती दितलो, आमची भूंय आमकां पीक दितली. श्लोक. सर्वेस्पोर आपले परजेक समाधानाचें उतर सांगता. नीत ताचे मुखार चलून वेतली आनी शांती ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली. श्लोक. सर्वेस्पोर आपले परजेक समाधानाचें उतर सांगता. सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता. तो व्हडलो जुवांचे शिस जेजू सशे येवन म्हणाले, आमी आनी फारीसेव साबार पावटी उपास करता, पूण तुजे शिस उपास करिनात कित्याक? जेजून तांकां जाप दिली, होरेत आपणा सांगात आसता पर्यान काजाराच्या ओवळ्याने दुखेस्त जावन आशेत गी. होरेताक तांचे तावडन काडन व्हरचे दीस येतले आनी तवळ ते उपास करतले. कोणी मनीस पोरण्या वस्तुराक नव्या लुगटाचो कोपो मारिना, कित्याक तो कोपो पोरण्या वस्त्राची सुतां ओडून काडटा आनी ताचो फाळो आनीकय व्हड जाता. तशेंच नवो वायन पोरण्या सामड्या चिलांनी भरिनात, तशें भरल्यार चिलां फुटतात, अशें वायन घळोन वेता आनी चिलांय विबाड जातात. नवो वायन नव्या चिलांनी भरलो जाल्यार दोनूय शाबीत उरतात. देवाचें उतर हें वाकांनी तुका क्रिस्ता.